मातेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर अवेसोर 25 वोड 31 टू 46. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, जेन्ना मनशाचो पूत सगल्या आपल्या दुतांक घेवन मोहिमेन येतलो तेन्ना तो आपल्या मोहिमेच्या शिवासनार बसतलो आनी ताचे मुखार सगलीं राष्ट्रां जमतलीं आनी जसो गवली शेल्यांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन काडटा तसो तोय सगल्या राष्ट्रांक कुशीन कुशीन दवरतलो. शेळयांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक दवरतलो. तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक आसलोल्यांक म्हणटलो, म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलोल्यानो येयात आनी संवसार रचलोल्याक तुमकां तयार केल्लें राज्य तुमचें दायज म्हूण घेयात. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवंक वाडलें, हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिलें, हांव वाटसूर कसो आयल्लो आनी तुमी म्हाका बिराड दिलें, हांव विंगळो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें, पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी खबर मात घेतली, बोणकोणीत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली. त्या वेळार प्रमाणीक मनशां ताका जबाब करून विचारतली, सायबा केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पळोवन जेवंक दिलें, तानेल्लो पळोवन तुका पिवंक दिलें, केन्ना म्हूण तुका वाचूर कसो पळोवन आमगेर बिराड दिलें, विंगळो पळोवन तुका न्हेसूंक दिलें, आनी तूं पिडींत वो बणकोणीत आसतना केन्ना तुका भेट दिवंक गेल्या? आनी जाप दिवन राजा तांकां म्हणटलो, हांव तुमकां सत सांगता, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावा भयणी मदल्या एकल्याक जें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. मागीर आपल्या दाव्याक आसलोल्यांक तो म्हणटलो, शिरा पडलेल्यानो देवचाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सासणाच्या उज्यांत म्हजे तावन कोडसरून वचात. कित्याक हांव भुकेल्लो पूण तुमी म्हाका जेवंक वाडलें ना, हांव तानेल्लो पूण तुमी म्हाका पिवंक दिलें ना, वारसूर कसो आयलो पूण तुमी म्हाका बिराड दिलें ना, विंगलो जाल्लो पूण तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें ना, पिडेंत आनी बणकोणीत पडलेलो पूण तुमी म्हाका भेट दिली ना. त्या वेळार ही ताका जबाब करून विचारतली, सायबा केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो, तानेल्लो, वाटसूर वो विंगलो जाल्लो, पिडेंत वो बणकोणीत पडलेलो पळोवन तुजी चाकरी करूंक ना? तेन्ना तो तांकां जाप दिवन म्हणटलो, हांव तुमकां सत सांगता, ह्या ल्हानांतल्या ल्हाना मदल्या एकल्याकूय जें कितें तुमी करूंक ना तें तुमी म्हाकाय करूंक ना. आनी हे आनी ही सासणाचे कास्तीक वेतली, पूण देवाक मानवलोली मनशां सासणीक जिवीत भोगूंक वेतली. देवाचें उतरे देवाचे वडपकार. आमेन.